देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक. हांव रेचल डिसूजा वसयची. म्हज्या कवितेचें नांव मोर्न आनी कवी. कवी बाब वल्ली क्वाड्रस. पोर एक मंत्री मेलो, मंत्री आमचो अंतरलो. पोर एक मंत्री मेलो, मंत्री आमचो अंतरलो. गांव जिल्लो राज देस रडलो, पत्रान टीव्हीचेर दर्योच सुवणलो. 2 हफ्त्यांचो शोक जालो. थोडेच दिसांनी मंत्रीचो पेटो मेलो, बहादूर पेटो सांडून गेलो. थोडेच दिसांनी मंत्रीचो पेटो मेलो, बहादूर पेटो सांडून गेलो. सरकारान बेंडा वाजपाक उलो दिलो, सोजेरांनी मलबाचेर गुळो सोडलो. पेट्याक संभ्रमान मातयेक पुरलो. उपरांत एक पाद्री मेलो, सर्गाराजान लेगून घंटी वाजल्यो. उपरांत एक पाद्री मेलो, सर्गाराजान लेगून घंटी वाजल्यो. फिरगज वाराडो दियेसीजेचो लोक रडलो, आमचो पाद्री देवादीन जालो. मरणाक मलबावयल्या नेकेत्रांचो वोर देवलो. मागीर एक पुजारी मेलो, फातोर दोंगोर दुकां घालय लागलो. मागीर एक पुजारी मेलो, फातोर दोंगोर दुकां घालय लागलो. कंदारुकान ताका हुलपायलो, गंगा न्हंयत विसर्जन केलो. देवलगांव पुजाराच्याच नांवार केलो. आयले वर्स एक उद्यमी मेलो, मंत्री पाद्री पुजारी सर्व जमलो. आयले वर्स एक उद्यमी मेलो, मंत्री पाद्री पुजारी सर्व जमलो. सरते रडोवंक लोकांकी हाडलो, मिडियान लोकांचो पुरशाव काडलो. देश विदेशी लेगून मरणाक पावलो. आतां काल एकलो हांगा मेला, पेट करूंक गत ना देखून इगर्जेन घंटी वाजली नात. पुरस्कार हासतात, भूक नासतात, कोणायकी खबर ना, कोणाकच फिकीर ना. कवी जाल्ल्या कर्माक एक चिमटी सुकना, कवीच्या मरणाक एक थेंबो दुखना. देव बरें करूं.